ऍक्च्युली तो ग्राउंड आमच्या अंडर ना, तो एसएजी. सो ती आतां फेन्स पांच दिसांनी सारके रस्ट येवन पडलो आहा. देखून ऑलरेडी लेटर केलोली आमी, एसएजीकूय लेटर केल्या. I have made letter, ते गाडी आहाय तेंकांय लेटर केलोली, मूव जाय म्हणून विथीन 3 डेज. कलेक्टरांकूय हांवें लेटर केलोली to look into this matter. आयज पर्यंत तेजें कांय येना. पयर फाटीं एक लेटर येयलो आमकां. Nearly now 2.5 months pass जातले म्हणल्यार, because it's a disaster. कोणाची ती मॅश बी पडली जाल्यार इंजुरीज बी जावपाक शकताय म्हणून हांवें रोखडी कलेक्टरान लेटर केल्ली. आतां रिसंट एक लेटर येयल्या, कलेक्टरान डेप्युटी कलेक्टराक केलें to look into the matter म्हणून, but still then there is no response on it. Already letter बी आमी सगळी केली तेजी आनी तांकां पसून मूव करपाक सांगलेलें आनी ते गाड्यां पसून परमिशन हाडला. ते it's a movable cart, not to fix. आतां तेजेर इन्स्पेक्शन, फाटीं इन्स्पेक्शन पसून घेवन तांकां मूव कराय म्हणून सगळें हें केलो आमी, तांकां सांगून दिलो, but they are not moving also. आनी मागीर पुलिसां पसून केल्ली लेटर हांवें, पुलिसांकूय केल्ली रिगार्डींग दीस, पण अजून पसून तशें आहाय. ते फिक्स आल नाय ती थिंगाची. एसएजी पसून केलें हांवें. आतां कितें तरी ती मोण बी पडली जाल्यार ती कितें जावपाक शकता. येदोळी हें आहा ती आतां मॅश मॅश कितू उंचसो हायटीचेर आहा. एसएजीन काय दिलें ना तुमकां रिपोर्ट? अजून कांय येयलें ना आमकां, लेटर केलो तेजेर. आनी ग्रावंडा मेंटेनन्स बी एसएजी करता? तेच करता. It's not under panchayat, पंचायती अंडर ना तो. पूण काय करनाय ते? कांय ना. एटलिस्ट हितू तरी मातशें चोवपा जाय आसलोलें, कित्याक तुमी पसून आतां चोयलां आसतलें की सारकें मोण पडपा आहा. म्हळ्यार तेरासो कांय येना, तेचेर एक्शनूय म्हणून ना. कलेक्टरा पसून केलो न्ही हांवें पावसा दिसांनी. आतां कितले म्हयने जाले, कांय एक्शनूय ना तेजेर.